ऐतिहासिक वारसास्थळ असलेल्या गोविंद घाटी या ठिकाणी शिवजयंती दिनी स्वाभिमानी कुंकळकर संघटनेनं भगवा ध्वज फडकवला होता. मात्र काही अज्ञात्यांनी इथल्या पोलचं नुकसान करून तो पोल पाडण्यात आल्याचं निदर्शनास आलं. स्वाभिमानी कुंकळकर संघटनेनं या ठिकाणी येऊन पुन्हा एकदा भगवा ध्वज फडकवला. उत्साहान हंगा एक भगवो झंडो उबारलो. तो झंड्याचो 19 फेब्रुवारी 2022 रोजी शिवजयंतीचे दीस एक पवित्र दीस जेका आमी खंय तरी एक मोठो उत्सव असो मनयता, दैवत म्हणटा आमी छत्रपती शिवाजी महाराज. त्या दिसाक लोक सगळे जगाचे लोक भगवो चडयता. त्या दिसाक काही विकृत मानसिकतेच्या लोकांनी तो झंडो हंगा तो ह्या भुरग्यांनी उत्साहान चडयल्लो, तो काडून उडयल्लो आसा. आनी तो भगवो झंडो घेवन ना करून हांगा असो पोल उडयल्लो आसा हो तुमकां दिश्टी पडटा. तो आज तेजेर निशेध म्हणून खंय तरी ह्या भुरग्यांनी परतो उत्साहाचेर खंय तरी उत्साह कमी ना जाता. हे उत्साह आपलो आनीकय डबल उत्साह म्हळ्यार खंय तरी आनी चड मोठे नेटान आज हांगा भगवो चडयल्लो आसा. आनी तो भगवो असो आसा की हांगच्यान 4-5 किलोमिटर पयल्यान पयस चलल्यान सुद्दां तो भगवो सारको फडकाचो तो तडफदार फडकता तो दिश्टी पडटा. सो ह्या असल्या विकृत मानसिकतेच्या लोकांक ह्या भुरग्यां कडल्यान एक संदेश की अशी जर तांकां अशी मानसिकता आसा जाल्यार तेंची ह्या भुरग्यांचो उत्साह कमी ना. की ह्या उत्साह इतले उत्साह की असले भगवी झेंडे प्रत्येक कडेन तांकां उबारपाची तेंची एक उत्साह आनी एक धमक आसा. आनी ती आज तेणी ह्या भुरग्यांनी ह्या माध्यमांतल्यान दाखयन दिल्ली आसा. त्या खातीर हांव ह्या स्वाभिमानी कुंकळकर संघटनेच्या भुरग्यांचे अभिनंदन करतां आनी देव बरें करूं. जय भवानी, जय शिवाजी, जय भवानी, हो.